नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. फोंडा बायपोल इलेक्शनाचो प्रचार बरो नेटान चल्लेलो आसा. भारतीय जनता पार्टी, काँग्रेस आनी आम आदमी पार्टी ह्या तिनूय पक्षांनी आपलो प्रचार बरोच नेटान चालू केल्लो आसा. आनी एकंदरीत जर आमी चित्र पळयलें, ज्या पद्दतीन हो प्रचार चल्लेलो आसा तें पळयलें जाल्यार तिनूय पक्ष आनी तिनूय पक्षाचे उमेदवार हांच्यांनी हें इलेक्शन बरें सिरियस घेतलेलें आसा. भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार बाब रितेश नाईक, तशेंच काँग्रेसचे उमेदवार केतन भाटीकर आनी आम आदमी पक्षाचे उमेदवार गितेश नाईक हे तिनूय प्रचारान अक्षरशः व्यस्त आसात आनी रात दीस म्हणटा तसो हांच्यांनी ह्या इलेक्शनाचेर लक्ष केंद्रीत केल्लें आसा. तिनूय पक्षांनी हें इलेक्शन बरेच प्रतिश्ठेचें केल्लें आसा आनी त्यातल्या त्यात जर पळोवंक वचात जाल्यार भारतीय जनता पार्टी आनी काँग्रेस हांच्यांनी आपली प्रतिश्ठा पणांक लायिल्ली आसा. एकंदरीतूच फोंडा मतदारसंघ आसा पळय तो ह्या इलेक्शनाक लागून पूर्ण गियरअप जाल्लो आसा. लोकांकूय खूब मोठो इंट्रस्ट आसा ह्या इलेक्शनान आनी प्रत्येक मनीस ह्या इलेक्शनान इनवॉल्व दिसता. आतां एक गजाल हांगासर जाल्ली आसा. ह्या इलेक्शना संदर्भान एक पिटिशन फायल केल्लें आनी तें पिटिशन ऑर्डरीक आसा आनी ताची ऑर्डर रिजर्व आसा आनी ती सोमारा जावंक शकता. अशा प्रकारचें एक वातावरण आसा. त्यामुळे लोकां मदीं एक संभ्रमावस्था आसा की इलेक्शन जातलें किंवा ना. पण एकंदरीत ज्या पद्दतीन इलेक्शनाची प्रक्रिया जी सुरू आसा तें पळयलें आनी फाटलो कांय अनुभव जर पळयलो जाल्यार हें इलेक्शन जातलें इतकें नक्की. आतां जेन्ना आमी ह्या इलेक्शना कडेन पळयता तेन्ना एक गजाल आमकां स्पश्टपणान जाणवता. हें इलेक्शन इतक्या सहजपणान सोडपाचें ना अशें ह्या तिनूय पक्षांनी ठरयलां. आनी बारकायेन जर पळयलें जाल्यार हे तिनूय पक्ष आसा पळय ते राष्ट्रीय पक्ष आसा. भारतीय जनता पार्टीन आपली पूर्ण ताकद लायिल्ली आसा ह्या इलेक्शनाक. आनी तशें पळयलें जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक हें इलेक्शन अत्यंत म्हत्वाचें आसा. कारण हो मतदारसंघ तांच्या कडेन आसलो आनी रवी नाईक जे मंत्री आसले ह्या मतदारसंघातले, आमदार आसले आनी मंत्री आसले, तांकां मरण आयल्याच्या नंतर मतदारसंघ हा पळय तो परत आमी जिखोवंक जाय ह्या संदर्भान भारतीय जनता पार्टी बरीच गंभीर आसा. आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टी पूर्ण ताकदीनिशी ह्या इलेक्शनान उतारलेली आसा. आतां आमी जर बारकायेन पळयलें इलेक्शनाक अवघे दीस उरलेले आसा आनी ह्या इलेक्शनाचो प्रचार जो आसा जाहीर प्रचार तो 7 तारखेक सोंपतलो. ताच्या नंतर 9 तारखेक इलेक्शन जातलें आनी 4 मेक ह्या इलेक्शनाचो रिजल्ट डिक्लेअर जातलो. रिजल्ट डिक्लेअर जावपाक बरोच मदीं टायम आसा. आतां आमी जेन्ना प्रचाराची पद्दत पळयता तेन्ना ह्या तिनूय पक्ष आसा पळय ते एकंदरीत झोकून दिवन प्रचार करतात आनी प्रत्येक मनशाक मेळपाचो, प्रत्येक वोटराची भेट घेवप, ताका कन्विन्स करप आपूण कितको बरो आसा किंवा हें इलेक्शन फोंड्यांक लागून कितकें म्हत्वाचें आसा आनी बदल कितको म्हत्वाचो हें प्रत्येक मनीस सांगपाचो प्रयत्न करता. बदल घडोवन येवंक जाय आनी बदल कितको म्हत्वाचो आसा पळय हें सांगपाचो प्रयत्न आज जाता. भारतीय जनता पार्टी सांगता सरकार स्थिर आसा, त्याच बरोबर हे सरकार आसा पळय तें डेव्हलपमेंटाचें सरकार आसा आनी त्या डेव्हलपमेंटाक लागून परत एकदां रितेशाक तुमी हांगासून निवडून दिवपाचो आनी हो मतदारसंघ आहा पळय तो भारतीय जनता पार्टी कडेन दवरपाचो. त्याच बरोबर केतन भाटीकर आसा पळय तो सांगता हांगासर बदल आवश्यक आसा म्हणून आनी बदल घडोवन येवंक जाय. फाटल्या कांय तेंपाचो जर अनुभव पळयलो डेव्हलपमेंटा संदर्भान आसूं किंवा बाकीचो खंयचो आसूं जाल्यार एक गजाल आसा की डेव्हलपमेंटाचे दृश्टीन आनी हो मतदारसंघ फुडें व्हरपाचे दृश्टीन बदल जाय अशें केतन भाटीकराचें म्हणणें आसा. त्याच बरोबर गितेश नाईक जो आम आदमी पक्षाचो उमेदवार आसा तांणी आपल्या पद्दतीन प्रचारांसून वोटरांक कन्विन्स करप आनी आम आदमी पार्टीक तुमी हांगासर कौल दियात आनी निवडून हाडात हें सांगपाचो प्रयत्न तांच्यांनी चलिल्लो आसा. आतां भारतीय जनता पार्टी पूर्णपणान जें प्रोफेशनलिजम म्हणटा पळय तें यूज करून तांच्यांनी आपलो प्रचार चलयल्लो आसा. ह्या मतदारसंघातले वोटर जे आसा पळय तांची मानसिकता आसा पळय ती वेगळ्या प्रकारची आसा. कारण कित्याक तर हांगासर सगळ्या प्रकारचो वोटर आसा. मायग्रंट वोटर मोठ्या प्रमाणान आसा. त्याच बरोबर बिझनस कम्युनिटी आसा पळय तो वोटर आसा हांगासर. तशेंच बारीक सारीक धंदेकार आसूं किंवा थंयसरले स्थानीक लोक आसूं हे सगळे जर पळयले जाल्यार एक मतभिन्नता हांगासर दिसून येता. आनी 2022च्या इलेक्शनान हाकाच लागून एक बरी लढत जाल्ली, अटीतटीची लढत जाल्ली आनी अवघ्या 77 मतांनी ह्या मतदारसंघान रवी नाईक हे निवडून आयिल्ले. पण आतां फुडें वचून जेन्ना विचार करता तोच ट्रेंड आसतलो काय कितें, त्याच बरोबर वोटर आसा ते त्याच पद्दतीन वोटींग करतले काय कितें, त्याच बरोबर ही लढत आसा पळय ती अटीतटीची जावन विचार करपा पलीकडलो एक निर्णय लागतलो काय कितें, हे सगळे प्रश्न हांगासर आसा आनी ते अनुत्तरीत आसा. कारण कित्याक
तर 9 तारखेक इलेक्शन जातलें, ताच्या नंतर मेचे 4 तारखेक रिजल्ट जातलो आणि त्याच्यानंतरच कितें आहा तें चित्र स्पश्ट जातलें. आता उमेदवाराच्या प्रचाराची जर पद्दत आमी पळयली जाल्यार बाब रितेश नाईक आसा, हो तसो शांत स्वभावाचो आणि मुख्यमंत्र्यान ताका एक सर्टिफिकेटूय दिल्ली आसा की तो शांत आसा, त्याच बरोबर तो खरें उलयणारो आसा. आणि दुसरी गजाल म्हणजे फाटलें जर आमी कांय गोश्टींचो आढावो घेवन पळयलो जाल्यार स्वर्गीय बाब रवी नाईक आसा पळय, तांच्या वटेन सॉफ्ट कॉर्नर दिसून येता. त्याच बरोबर दुसरे वटेनच्यान एक विरोधातलो जो सूर आसा पळय तो तितकोच कणखर आसा आणि तो सूर त्याच पद्दतीन व्यक्त केलो वयता. त्यामुळे केतन भाटीकाराचो जो सपोर्ट आसा पळय तोय त्याच पद्दतीन फुडें वयता. जेन्ना आमी इलेक्शनां म्हणटा पळय तेका वेगवेगळ्यो गोश्टी आसता. एक वोटर आसता तो कन्विन्सिंगाचो वोटर आसता, एक वोटर आसता तो अमीश दाखोवपाचो वोटर आसता, एक वोटर आसा पळय तो आपणाक कितें तरी आत्तां जाय आनी तें मेळोंक जाय आनी तें मेळ्ळ्याच्या नंतर आपूण वोट करतलो, अशा प्रकारचो एक आसता. आनी त्याच बरोबर एक वोटर असो आसता की ताच्या तकलेंत एक वेगळेंच कितें तरी आसता आनी ह्या सगळ्या वोटरांचें तूं गणीत करतलो आनी त्या पद्दतीन वयतलो आनी फायनल टच दिवन वोट मेळोवपाचो प्रयत्न करतलो पळय, तेन्नाच तो कॅन्डिडेट आहा किंवा तो पक्ष आहा तो सक्सेसफूल जातलो. आमी बारकायेन पळयतात दर इलेक्शनाक प्रत्येक कॅन्डिडेट आसा पळय तो आपल्या पद्दतीन वोटराक कन्विन्स करपाचो प्रयत्न करता, पण ताच्या फुडें वचून एक विचार आतां फुडें येवपाक लागला आनी तो फाटल्या कांय वर्सांचो कांय इलेक्शनांचो अनुभव जर घेतलो जाल्यार तितून स्पश्टपणान दिसून येता की वोटर आसा पळय तो इतको आतां कन्विन्सिंगाचो किंवा अमीश दाखोवपाचो तितक्या पुरतो मर्यादीत उरोंक ना. वोटराचें आपलें एक राजकारण फुडें येयल्लें आहा, आपलो एक स्वार्थ फुडें येयल्लो आसा, आपणाक कितें मेळटलें हें फुडें येयल्लें, आपणाक नोकरी जाय, आपणाक तेज्या बदलान आनीक कितें तरी जाय, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आतां फुडें येवंक लागल्या. त्यामुळे तो वोटर आसा पळय तो कन्विन्स जातलो किंवा तो आपल्या कडेन पावतलो हें शेवट पर्यंत सुद्दां एक एकदां ठरप कठीण जाता. आनी असोय वोटर आसा जो प्रत्येक उमेदवाराक सांगता की आपूण तुजोच म्हणून, आनी तिनूय उमेदवारा कडल्यान खंयचें आश्वासन घेवंक जाय तें घेता, त्याच बरोबर कितें घेवंक जाय तेंय घेता आनी तो कोणाक वोट मारतलो पळय हो तिना पैकी एकाय उमेदवाराक खबर आसना. हे फाटले काय अनुभव घेतल्याच्या नंतर ह्यो सगळ्यो गोश्टी स्पश्ट जाता. आनी आजची इलेक्शनां जी आसा पळय ती कन्विन्सिंगाची उरोंक ना, ती एश्युरन्साची उरोंक ना, ती ताच्या पलीकडे पावल्ली आसा. आयचो यूथ आसा पळय तो फाल्यां आपलें भवितव्य कितें, खंयचो पक्ष आपणाक फायदेशीर ठरतलो, खंयचो पक्ष आपलें भवितव्य घडयतलो, खंयच्या पक्षा कडेन गेल्याच्या नंतर आपणाक नोकरी मेळटली, ही सगळीं गणितां करता आनी तो फुडें वयता. आनी जेन्ना यूथ फुडें वयता तेन्ना तेजे पेरंट्स आसा पळय ते तीच ओडटा आनी त्याच पद्दतीन ते वचूंक लागता. आनी हे एकंदरीत जेन्ना चित्र आमी पळयता तेन्ना दिसता की डेमोक्रेटीक सिस्टमींतलें इलेक्शन आसा पळय तें खरोखरूच डेमोक्रेटीक सिस्टमीन जाता काय कितें, हे सगळे प्रश्न आसा पळय हे जर तरचे प्रश्न, कारण ताका ठोस उतरां ना हांगासर. कारण वोट आसा पळय तें वोटराच्या मनांतलें, आपूण कोणाक मारतलो, खंयच्या उमेदवाराक मारतलो हे तो कशेंच सांगपाक तयार आसना. त्यामुळे त्याचो निर्णय आसा पळय त्या पद्दतीचो निकाल फुडें मागीर लागता. आनी हालींच्या काळान आमी पळयलें फाटले 2022 इलेक्शन जर आमी काडलें जाल्यार तेन्ना एक गजाल दिसून येयल्या, बहुतेक उमेदवार जे आसा पळय ते अवघ्या मतांनी निवडून येयल्ले आसा. 150 मतांनी, 200 मतांनी, 300, 350 मतांनी, 500 मतांनी, 600 मतांनी अशा पद्दतीन निवडून येयले. हाचो अर्थ कितें तर वोटराची मानसिकता आसा पळय ती वळखोवपाक इतकें सोंपें ना आनी ती वळखोवपाक उमेदवार जेन्ना फेल ठरता पळय तेन्ना अशा प्रकारचे निकाल लागतात, अटीतटीची लढत जाता आनी मागीर अशा प्रकारचो निकाल थंयसर लागता. आतां फोंडा बायपोलाच्या संदर्भान आमी जेन्ना विचार करता तेन्ना हे बायपोल इलेक्शन हे तिनूय पक्षांनी आपणाक लागून म्हत्वाचें केल्लेंच आसा, पण त्यातल्या त्यात काँग्रेस आनी भारतीय जनता पार्टी हांकां लागून हे इलेक्शन आसा पळय तें अत्यंत म्हत्वाचें आसा. भारतीय जनता पार्टीन पूर्ण आपलो फोर्स लायिल्लो आसा, त्याच बरोबर काँग्रेस पार्टीन आपलो पूर्ण फोर्स लायला, पण थंयसर पळयत जाल्यार एक गजाल दिसून येता की थंय आमदारांचें संख्याबळ कमी आसा, प्रामाणीक कार्यकर्तो आसा पळय तांचें पाठबळ आसा पळय तें मातशें कमी दिसून येता. आनी हें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना शेवटाक अशें म्हणचें पडटा की हें इलेक्शन आसा पळय तें पूर्णपणान वोटराचेर अवलंबून आसा. आतां 9 तारखेक इलेक्शन जातलें, एप्रिलाचे 9 तारखेक इलेक्शन जाल्याच्या नंतर 4 तारखेक ताचो रिजल्ट लागतलो, पण ताच्या फुडें वचून एक गजाल आसा. आमी हालींच जेन्ना काँग्रेसचे उमेदवार केतन भाटीकर हाका EVM संदर्भान जेन्ना विचारलें त्या टायमार तेंच्यांनी संशय व्यक्त केलो आनी संशय व्यक्त करतना तेंच्यांनी कितें सांगलें, तुका विश्वास आसात पण आपणाक तो विश्वास ना म्हणून. हें कित्याक लागून सांगलें वयता तर फाटले कांय अनुभव आसा आनी गोंयान हे जरी खूब मोठे अनुभव नासले जाल्यार अन्य राज्यांतले अनुभव आसा पळय ते खूब गंभीर आसा.
आणि अन्य राज्यांनी आणि देशभरात EVM आणि इलेक्शन कमिशन हांचेर अविश्वास दाखयला तो दाखयलाच, त्याचबरोबर खुल्यापणान गंभीर स्वरुपाचे आरोपूय केल्ले आसा आणि ते आरोप केल्या पळय तेका कांय तशे सबळ पुरावे बी मेळपाक लागल्यात। आणि हाच्या फुडें वचून सांगपाचें जाल्यार इलेक्शन कमिशन कोर्टान सुप्रीम कोर्टानूय कन्फेस जाल्लें आसा। जेन्ना इलेक्शन कमिशन कन्फेस जाता आनी सांगता येस वोट वाडलेले आसा म्हणून, जे वोट ना थंय ते वाडलेले आसा अशें सांगता पळय, तेन्ना निश्चितपणान इलेक्शन कमिशनाची विश्वासार्हता आसा पळय ती प्रश्नचिन्हाच्या घेऱ्यान येता, संशयास्पद ठरता। ताका लागून केतन भाटीकाराचो जो विशय आसलो तो फाटल्या इलेक्शनाचो आसलो। 2022च्या इलेक्शनाक केतन भाटीकर आनी बाब रवी नाईक हांच्यान चुरशीची लढत जाली आणि जेन्ना निकाल लागलो तेन्ना पयलो निकाल आसा पळय तो केतन भाटीकारा वटेन लागलो। ताच्या नंतर रवी नाईक हांच्यांनी रिकावंटींग मागलें आणि रिकावंटींग मागल्याच्या नंतर ते 77 मतांनी निवडून आयले। आणि अशें जेन्ना जाता पळयात न्ही तेन्ना खंय तरी संशयाक वाव आसता आनी तो कित्याक लागून वाव आसता, हांगासर कोण जिखला कोण हरला हें म्हत्वाचें ना, पूण जेन्ना EVM आसा पळय इलेक्ट्रॉनीक वोटींग मशीन आसा पळय तें मशीन बटन दामतलें त्या दिसा ती टॅली आसा पळय ती एकदां येता पळय ती फायनली तशीच उरोवंक जाय। ती कित्याक लागून बदलता हाच्या बद्दल अजून पर्यंत खंय स्पश्टीकरण ना, ते बदलता कित्याक लागून ते। समजा बॅलट पेपर असले जाल्यार मेजताना गफलत जावं शकता, जो कावंटींग करणारो मनीस आहा पळय ताज्या कडेन चूक जावं शकता, एक मत डबल वचूं शकता, एक बॅलट पेपर डबल वचूं शकता। मॅन्युअल कावंटींग जाता तेन्ना आमी समजूं शकता, पण EVMाचेर जेन्ना कावंटींग जाता पळय तेन्ना हो प्रश्न आसा पळय तो एका संशयाच्या घेऱ्यान येता आनी तो संशयास्पद ठरता। आणि आमी परत एकदां सांगता की देशभरान हाचेर संशय निर्माण केल्लो आसा आणि हो कित्याक लागून जाल्लो आसा तर देशभरान ताचे कांय पुरावे मेळयले आसा, सबळ पुरावे मेळयले आसा। आणि ताच्या फुडें वचून कांय उमेदवार ओपनली जेन्ना सांगतात तुमी खंयसरूय बटन दाबात जिखतले आमीच, तुमी खंयच्याय चिन्हाचो बटन दाबात आमीच जिखतले म्हणून ओपनली सांगता पळय तेन्ना थंय संशय निर्माण जाता। खरें म्हणजे जे सांगणारो आसा पळय त्या कॅन्डिडेटाचेर कारवाई जावंक जाय, एक तर त्याची उमेदवारी रद्द जावंक जाय, कारण तो लोकशाही प्रणाली जी आसा पळय सर्वोच्च प्रणाली जी इलेक्शनाची एक नीती ठरयता किंवा उमेदवाराक जिखोवपाची एक नीती ठरयता पळय तेका तो छेद दिता। खरें म्हणजे ताचेर कारवाई जावंक जाय आनी ताची उमेदवारी आसा पळय ती रद्द बातल जावंक जाय, पण इलेक्शन कमिशन ते करिना। कित्याक लागून करिना तर इलेक्शन कमिशन स्वता संशयाच्या घेऱ्यान आसा आनी ते मागीर खंयच्या हरियाणा इलेक्शन आसूं नी, दिल्ली इलेक्शन आसूं नी, महाराष्ट्र इलेक्शन आसूं नी, बिहार इलेक्शन आसूं नी, ह्या सगळ्या इलेक्शनाक सदांच प्रश्नचिन्ह निर्माण जालां पळय ते इलेक्शन कमिशन आनी EVMाचेर। जर लोकांक नाका, जर संशयाच्या घेऱ्यान इलेक्शन कमिशन येता किंवा EVM येता जाल्यार EVMाचेर इलेक्शन घेवंक जाय ते कित्याक। आनी कॉन्स्टिट्युशनान अधिकार दिला तो खंयचो अधिकार, एखाद्या मनशाक जर विश्वास ना EVMाचेर आनी ताणें जर बॅलट पेपराची मागणी केली न्ही जाल्यार ताका तो दिवंक जाय आनी तो तेचो अधिकार। आता तर आनी एक नवो हें जाला जो SIRच्या माध्यमांतून फुडें येवंक लागला आनी SIRच्या माध्यमांच्यान 60 लाख मतां वाडोवंक लागल्या, 65 लाख मतां डिलीट करपाक लागल्या। ती कशी डिलीट जाता, कित्याक जाता हें कोणाकूच खबर ना। वेगवेगळे मुद्दे मांडले वयता पूण ते मुद्दे थंय पुरक ठरना अशें दिसून येयलां। कारण कित्याक तर जे योग्य मतदार आसा ते मतदारांक आपलें मत डिलीट जालां म्हणून तांकां परत एप्लाय करचें पडटा। हें जेन्ना जाता पळय तेन्ना SIR प्रणाली आहा पळय ती सदोश आसा अशें म्हणपाक वाव आसा। आनी हो सगळें आमकां जो आढावो घेवचो पडलो तो कित्याक लागून घेवचो पडलो तर फोंडाचे बाय इलेक्शन आनी त्याच बरोबर इलेक्शन प्रणाली जी आसा, त्याच बरोबर इलेक्शन कमिशन आसा आनी EVM आसा, ह्या सगळ्या गोश्टींचो जेन्ना आमी आढावो घेता पळय तेन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्टी आनी हे मुद्दे आमकां मांडचे पडटा। कारण लोकशाही प्रणालीन घटनेनुसारूच तुमकां वचूंक जाय, तो भले इलेक्शन कमिशनर आसूं किंवा तो कोणूय आसूं न्ही। आज इलेक्शन कमिशनर आसा पळय फाल्यां दुसरो जातलो, परवा तिसरो जातलो, पूण तो जर थंय रावन खंयच्या तरी एका पक्षाक झुकतें माप दिता आनी बॅकडोर एंट्री दिता सरकार करपाक जाल्यार ह्या देशाची घटना आसा, ह्या देशाची डेमोक्रेसी आसा पळय तेका व्हडलें छेद दिवपाचें काम तो करता। त्याच बरोबर तो येदो व्हडलो गुन्हो करता, तो देशद्रोहाचो गुन्हो ठरता आनी तेजी शिक्षा आसा पळय ती प्रचंड मोठी आसा, कारण देशद्रोहाचो गुन्हो कोणूच करूं शकना। मागीर हें सगळें जर आसा न्ही जाल्यार इलेक्शन कमिशनाची जबाबदारी आसा पळय ती खूब व्हडली आसा, हेंच आमी हांगासर म्हणटले। पूण आतां परत एकदां फोंडा बायपोल इलेक्शनाचेर उलयता आसतना हें इलेक्शन आसा पळय तें एका टोका पर्यंत पावलां आनी
आज अशें जालां की प्रत्येक उमेदवार आसा पळय तो आपूण जिखोंक जाय ह्या ईर्शेन झटपाक लागला. आज भारतीय जनता पार्टी, काँग्रेस आणि आम आदमी पार्टी पूर्णपणान रणान उतरलेली आसा आणि ह्या पक्षाचे उमेदवार, तांचे आमदार, तांचे कार्यकर्ते हे सगळे जाण झोकून दिवन काम करपाक लागल्या. पण कितेंय जरी असलें जाल्यार शेवटाक निकाल आसा पळय तो म्हत्वाचो आसा. त्यामुळे 9 तारखेची जे मतदान आसा पळय तें मतदान उमेदवारांक लागून, राजकीय पक्षांक लागून म्हत्वाचें आसा आणि ताच्या फुडें वचून 4 मेचो निकाल आसा पळय तो निर्णायक ठरतलो आणि तो सगळ्यांक लागून म्हत्वाचो आसा. आणि ह्या टायमार आमी लोकांक अपील करता की फोंड्याच्या लोकांनी बऱ्या पद्दतीन भायर सरून तांकां जाय त्या उमेदवाराक, योग्य अशा उमेदवाराक तांच्यांनी मतदान करचें आणि इलेक्शन प्रणाली आसा पळय, ह्या देशाची लोकशाही आसा पळय ती घटमूट करपाक लागून आपलें योगदान दिवचें. आणि त्या टायमार खंयच्याच प्रकारचो अमिशाक बळी पडचें न्ही, कोणाच्या दबावाक बळी पडचें न्ही, खंयची लालूच दाखोवन घेवची न्ही. योग्य जो उमेदवार तुमकां दिसता पळय त्याच उमेदवाराक तुम्ही मतदान करा आणि ह्या देशाची लोकशाही आसा, ह्या देशाची घटना आसा पळय ती अधिक मजबूत करा हेच आमी तुमकां सांगतले. आणि शेवट वयता आसतना सगळ्या उमेदवारांचें आमी अभिनंदन करता आणि तांकां आमी सुयेश चिंतिता की 4 तारखेक तुमकां जाय त्या पद्दतीचो निकाल लागचो. धन्यवाद.